काल जे माजी सरपंच महेश कोनाडकर हांचेर हल्लो जालो त्या संदर्भात सध्या न्हू राजकीय नेत्यांनी वेगवेगळे विषय हाताळले. कोणी तरी त्याका राजकीय वळण दिला किंवा काय प्रकार आणि तुमका काय दिसता सर? सगळ्यात पयलीं जी इन्सिडंट जाला तेका म्हाजो पूर्ण निशेध हा. कित्याक मतदारसंघात एज अ आमदार आसतना पयलेच फावट हें घडलां आनी अशें घडचें न्हू, खंयच घडचें न्हू आनी हें रॉंग जालां कितें तें. आनी काल हांव पळयतालो की खूब जाणांनी आरोपूय केले, खूब जाणांनी म्हाजे पर्सनली म्हाजेर हें केलें. हालींच खंय तरी तो महेश कोनाडकर हालींच खंय तरी एकठांय येवन आमी पंचायत घडयल्या. पंचायत म्हणजे 11 जाण वांगडा रावन आमी हें केलें आनी डेव्हलपमेंटाची कामां चलतालीं. म्हाजें घेणें देणेंय कांय नासलें, तेजे कडेन वायटपणूय कांय ना, तरी खंय लिंक केला. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा पॉलिटिक्सान खंय ना खंय कोणाक ना कोणाक मायलेज घेवपाक कितें ना कितें करतात. पूण म्हाजो प्रश्न असो आहा, इतलीं वर्सां केन्ना जावंकूच जाय, आतांच कित्याक जालें आनी अशें कशें जालें हें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. गाडी डिटेन केल्ली आहा, कल्प्रीट कोण तो मेळटलो आनी तें कळटलें सुद्दां कित्याक लागून जालां तें. सर तुमका दिसता की कायदो सुव्यवस्था बिगाडल्या अशी आणि तुम्ही सरकारान आसात? कायदो बिगाडलो जाल्यार इतक्या फास्ट एक्शन जावची नासलें, गाडी बीन ट्रेस करून धरचे आसलें. कोणीय रॉंग करतलो जाल्यार पुलीस आपलें काम पूर्णपणे करता. हालीं तुमी पळयताले मांद्रे पुलीस स्टेशन जाल्लें ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन 8 दिसांनी रेड मारून धरप चालू आहा. ते पयलीं चलनासलें. सो पुलीस आपलें काम बरे भशेन करता, सरकार आपलो फॉलोअपूय तेंचे कडेन बरे भशेन करता, म्हणून इतक्या फास्ट एक्शन जाता. ही आतां झाप करून हांगासर कोणी येयलो आनी कोणाक मारलो जाल्यार मारल्या उपरांत पुलीस येवन ते इन्व्हेस्टिगेट, पुलीस सगळे कडेन उबे रावूंक शकना न्हू. प्रॉब्लम सॉल्व जावप हो इम्पॉर्टंट आहा.